नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज पुडुचेरींत 2700 कोटी रुपयां परस अदीक मोलाच्या उदरगत प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसयलो आनी कांय प्रकल्प राष्ट्राक ओपले. आध्यात्मीक पर्यटन, पर्यावरण पर्यटन आनी भलायकी पर्यटनांत गुंतवणूक करून सरकार पुडुचेरीक चड उत्साहेर व्हरता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. पुडुचेरीच्या दर मनशाच्या येणावळींत वाड करपाक तशेंच देशांतलो सगळ्यांत चड सामाजीक निर्देशांक गुण मेळोवपा खातीर सरकार भर दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. डबल इंजीन सरकार संघराज्याच्या वाडीक चड गती दिवंक वावुरता. पुडुचेरी वैजकी पर्यटन केंद्र म्हूण उदेवपाक शकता असो विश्वास प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार आपल्या उलोवपांतल्यान प्रगटायलो. तांणी आपल्या उलोवपांत मुखार म्हळां, believe that healthcare should be accessible, available and affordable to all. Ayushman Bharat scheme is already fulfilling the vision for crores of families across India. No citizen of Puducherry should be forced to travel far for treatment. Instead, we want people of other regions to come here to heal. I strongly believe that Puducherry can become a medical tourism hub. आयचे सुवाळ्यांत 1142.23 कोटी रुपयांच्या 19 प्रकल्पांचें उक्तावण प्रधानमंत्र्याच्या हस्तुकीं जालें. अमेरिकेच्या इस्रायलाच्या हवाई हल्ल्यांत इराणाचो सर्वोच्च फुडारी अयातुल्ला अली खामेनी हाका मरण आयिल्ल्याची म्हायती अमेरिकेचे अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी दिल्या. खामेनी हांचें मरण इराणी लोकांक तांचो देश परतून मेळोवपाची एक व्हड संद आसा अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत ट्रंप हांणी म्हळां. एक सप्तक वा ताचे परस चड काळ हवाई हल्ले चालूच उरतले अशेंय तांणी मुखार सांगलें. मजगतीं इराणी स्टेट टीव्हीन अयातुल्ला अली खामेनीच्या मरणाचे खबरेक पुष्टी दिल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू फाल्यां नवी दिल्लींतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत एके खाशेले कार्यावळींत लखपती बिटिया येवजण चालीक लायतल्यो. हे येवजणे वरवीं चलयांच्या नांवान वट्ट 56,000 रुपया टप्प्याटप्प्यान जमा करतले आनी जमा केल्ली रक्कम कळंतरा सयत चलयेच्या 21 वर्सां पिराये मेरेन परिपक्वताय मोल 1 लाख परस चड जावपाची शक्यताय आसा अशी माहिती दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी दिली. बदलपी काळ आनी उंचेल्या शिक्षणाच्या वाडट्या खर्चाक लागून हे येवजणेची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी मुखार सांगलें. लाडली येवजणेचो विस्तार करून ताची फेररचणूक दिल्ली लखपती बिटिया येवजणेंत केल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. आखाती वाठारांत वाडत आशिल्ल्या तणावाच्या काळांत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी संयुक्त अरब अमिराताचे विदेश मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल नहयान हांचे कडेन संवाद साधून आखातांतल्या परिस्थितीचेर चर्चा केली. भारताक वाडत वचपी परिस्थितीचो हुस्को आसा अशें डॉ. जयशंकर हांणी आपल्या सोशल मिडिया वयल्या पोस्टांत म्हळां. भारतीय समाजाच्या कल्याणा खातीर UAE समकक्षाच्या वचनबद्धतायेची तांणी तोखणाय केली. मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी सावदी अरेबियाचे विदेश मंत्री प्रिन्स फैसल बिन फरहान, कताराचे प्रधानमंत्री आनी विदेश मंत्री शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान बिन जैसीम अल थानी हांचे कडेनूय संवाद साधून थंयचे परिस्थिती विशीं जाणून घेतलें. खेळांत ICC T20 विश्वकरण क्रिकेट सर्तींत आयज भारत आनी वेस्ट इंडीज पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ सांजेच्या 7 वरांचेर कोलकाताच्या इडन गार्डन्स खेळा मैदानाचेर खेळयतले. आयच्या खेळांत जो पंगड जिखतलो तो नेमा प्रमाण सेमीफायनलींत पावतलो. भारताक वेस्ट इंडिजाच्या आड जैत मेळोवंक खर झूज दिवचें पडटलें. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान आयज केरळ, माहे तशेंच उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम राज्यांत जोगलां आनी गडगड मारून पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या सप्तकांत भारताच्या वायव्य वाठारांत चडांत चड तापमानांत ल्हव ल्हव वाड सामान्या परसय 3 ते 5 अंश सेल्सियसांनी जातली अशी शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. फुडल्या 2 दिसांत देशाच्या उदेंत वाठारांत चडांत चड 2 ते 4 अंश सेल्सियस तापमान वाडपाचो अदमास उक्तायला आनी हे म्हयन्याच्या 6 तारीख मेरेन गुजरात, कोंकण आनी गोंयांत उश्णताय वाडटली आनी दमट वातावरण पातळटलें असोय अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो ह्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.